मुद्दाम हो हांगासर पळय हाडून हाडून लोकांनी उडयल्या कितें आनी डम होतो भरून पंचायतीन म्हाका दिसता हांगा दवरला हाडून अख्ख्या गांवचो कचरो पोतयांनी भरून भरून उखलून उखलून. पण अशें दवरप सुद्दां कितले रायट आसा आनी कितले रॉंग आसा ते तुमी ठरयात. लोकांनी ठरोवपाचें की बाबा ही बुरशापणां अशी सारकी काय कितें ती पळयात. हें कितें गांवच्या लोकांक सुद्दां त्रास आहे. ल्हान ल्हान भुरग्यांक दुयेंसांचें आमंत्रण. ही विकती पिडा एका म्हणटा विकती पिडा. हे पळयात लोक उडयतात लोकांकूय अक्कल ना. ही सगळी बसलेल्या जाग्याचेर विकती पिडा. हे वयरसून फ्लायओव्हर वयर ही सगळी विकती पिडा बसलेल्या जाग्याचेर. एक तर पयलीं GMCन थंयसर जागे ना कितें लोकांक थंयसर वांटोवपाक तेंचे थंयसर हें जायना कितें. मागीर लोक रडटात बाबा आमकां वाचयात म्हणून. हे वाचयात हे काडा आनी तुमचो जीव तुमी स्वताच वाचोवन घाला. सद्या आमी प्रेजेंट आक्षी आसा देखशी भाट म्हणटा हांगासर. सो त्या जाग्याचेर हांगा डंप करून कसो तो गार्बेज दवरला तो पळयात. जस्ट हार्डली म्हाज्या फाटल्या वाटेन आक्षे पुलीस स्टेशन आहा. जस्ट म्हाका दिसता 200 मिटराचेर आसतलें. आनी थंयसून ही पळयात ही गार्बेज पळया कशी ती सामकी घाण बुरशी आनी पावस इतलो माथ्याचेर तेंकलेलो आसा की ह्या गार्बेजची घाणी घेवपाक जायना आनी असो डंप मारून दवरलेलो आसा. तो काडचो बेगीतल्या बेगीन. जेन्ना हांवें मातशें हांगासर इन्क्वायरी केली त्या टायमार कळोन आयलें की ग्रामसभेक खंय हो इश्यू घेतला. आतां ग्रामसभा जाली केन्ना आनी हो इश्यू सॉर्ट आउट करपाक तुमचे कडेन जायना. मनीस घाला मरे तुमी आनी काडा मरे ती गार्बेज. पावस येयला पावस कोणाचें आयकपाचो ना. नेचर कोणाक आयकना. एकदां पावस स्टार्ट जालो मॉन्सून स्टार्ट जालें की हांगासर कोणाक आयकपाचें ना. हे पळयात कशी हांगासर गार्बेज सगळी भरून दवरला. तांची कितें मशिनरी मोडल्या आनी कितें आसा प्रॉब्लम वॉट एवर तुमचे प्रॉब्लम आहा. पयशे तुमकां VDCक येता गार्बेजी खातीर घे म्हणून पयसो येता वयरसून स्वच्छ भारत अभियानाच्या अंतर्गत. आनी हे पयशे हांगा युटिलायज जावपाक जाय. हे उखलपाक जाय. हे इवन गांवच्या लोकांच्या वांगडा जे ट्रॅव्हलिंग कोण करता पळय तांकां सुद्दां त्रास. सो ही बुरशापणां हांगासर स्टॉप जावची. आनी हे घाण पळोवन पण लोक आनी हाडून हांगासर गार्बेज उडयता. एकल्याक हांवें देखनो घातलो हांगासर बाबा हांगा कितें उडयता काय म्हणून. लोक पळटात मागीर. पण हे आतां पंचायतीन मातशें हेजेर लक्ष घालचें. आक्षी लागता. सो आक्षी हे आसल्या कारणाक लागून हांगासलो जो MLA आसा पळय MLAन हांगा लक्ष घालपाक जाय. जगभर हे करता पण अशी गार्बेज तुज्या गांवांत कितलो सांठो पडला तो पळय रे बाबा मातसो बिरेश बोरकर. आनी ह्यो सांठो हो आमकां सगळ्यांक त्रासदायक. वयर आसा तो फ्लायओव्हर आनी हांगा आक्षी कडसून ते सर्कल. हे पळयात ती कितली बुरशापणां चल्ल्या ती. जस्ट हे फाटल्यान जर वळोन पळयलें जाल्यार हांगासून फाटल्या वाटेन आक्षे पुलीस स्टेशन आहा. सो ही जारी घाण हे सगळी बुरशापणां ही सगळी काडा मरे. लोकांनी सांगीसर राविल्ले काय कितें पंचायत जावं MLA जावं कोणूय कन्सर्न ZP सुद्दां कोणेन तरी लक्ष घाला. जरी येयले तुमचे कडेन कोण कितें सांगपाक जाय तेंचें लक्ष घाला. हे कोणाचे वायटपणांक कोणाचे हेका सांगिना. हे पब्लीक हेल्था कडेन खेळटात मरे. हे कितें हे बुरशापणां आनी हेल्थ खंय न्हिदला. हेल्थान येवन तरी हांगासर कितें फिनायल जावं कितें मारपाक जाय. एकदां पावस पडलो की हांगासर सगळें चिकचिक जातलें. वॉल्साण येतली आनी वॉल्साणीचे सगळे हांगासर आनी कुसोन वयतले हे सगळे भरला ते भितून. हे पळयात ही गार्बेज पळयात कशी आहा ती पळयात. मुद्दाम हो हांगासर पळय हाडून हाडून लोकांनी उडयल्या कितें आनी डम होतो भरून पंचायतीन म्हाका दिसता हांगा दवरला हाडून अख्ख्या गांवचो कचरो पोतयांनी भरून भरून उखलून उखलून. पण अशें दवरप सुद्दां कितले रायट आसा आनी कितले रॉंग आसा ते तुमी ठरयात. लोकांनी ठरोवपाचें की बाबा ही बुरशापणां अशी सारकी काय कितें ती पळयात. हें कितें गांवच्या लोकांक सुद्दां त्रास आहे. ल्हान ल्हान भुरग्यांक दुयेंसांचें आमंत्रण. ही विकती पिडा एका म्हणटा विकती पिडा. हे पळयात लोक उडयतात लोकांकूय अक्कल ना. ही सगळी बसलेल्या जाग्याचेर विकती पिडा. हे वयरसून फ्लायओव्हर वयर ही सगळी विकती पिडा बसलेल्या जाग्याचेर. एक तर पयलीं GMCन थंयसर जागे ना कितें लोकांक थंयसर वांटोवपाक तेंचे थंयसर हें जायना कितें. मागीर लोक रडटात बाबा आमकां वाचयात म्हणून. हे वाचयात हे काडा आनी तुमचो जीव तुमी स्वताच वाचोवन घाला. नमस्कार गोंयकारांनो. हांव ऐश्वर्या सालगांवकर कितें आनी सद्या हांव आक्षी आसा.
सो अक्षय पुलीस स्टेशनाचेर गेल्ले. थंयसून वाटेक येताना ही घाण पळयली. घाण पळयल्यार इन्फॉर्मेशन मातशें कलेक्ट केलें तेन्ना कळोन आयलें की हो जो कचरो जो आसा हो कचरो खंय तेंच्यांनी पंचायतीन खंय ऑलरेडी हे केला. कितें ग्रामसभेक लोकांनी हाडला खंय इश्यू, पण तेंचे कडेन खंय वचपाक गाडयो ना कितें ना. अरे मनीस घाला ना जाल्यार ते कितें तरी करा, तेजेर उपाय काडा ना, तोडगो काडा. VDC आहा तेंच्यांनी करपाक जाय हेजेर. आनी हो असो कचरो दवरप म्हणजे कितलो घातक तो पळयात. हाचेर लक्ष घालपाक जाय सीएमान सुद्दां. जर MLA कन्सर्न MLA हेचेर लक्ष घालपाक टायम ना जाल्यार हांव रिक्वेस्ट करता गोंय राज्याचे जे CM आहा जे आमचे प्रमोद सावंतजी, तुम्ही तरी लक्ष घाला आनी हें क्लीन करून घेयात रे बाबा. मातशें डायरेक्शन दिवन बाबा हें अशी बुरशापणां चलता ती. हें कितें ही बुरशापणां पळयात, ही कितें माती घालून ते वयतात न्हू, पण थंयसर वचपाकूय वाट जर गावना थंयसर आनीक कितें घालत आनी तो उचलात कचरो. ही अशी जर बुरशापणां उरली आतां पावस घे म्हणून पडटलो 4 म्हयने, ताज्या उपरांत थंयसर चिकचिकूच उरतले. इट मिन्स की तो कचरोच काडूंक पावचो ना. लास्ट खंय पयलींचो कितें कचरो आसलो डंप करून दवरलेलो तो खंय तेंच्यांनी 3 ट्रक भरले. आमी 3 ट्रक भरासर हांगासर कित्याक गांवाचो कचरो दवरता. हो कचरो एकठांय करून कित्याक तेंचे फुडें वचनात ते. पंचायतीकूय भितून लक्ष घालपाक जाय, कित्याक तुमकां जे VDC फंड्स येता गव्हर्मेंटा कडसून, ग्रांट्स येता, ते ग्रांट्स तुमी हांगासर युटिलायज करतना डेली वरात. पळयात ही बुरशापणां कितें चल्ल्या ती. ही मातशें विरेश बोरकर तूं मातसो हितून लक्ष घाल. आनी पळय तुज्या बाबा कॉन्स्टिट्युएन्सीन हो असो कचऱ्याचें साम्राज्य आसा पळय, तें साम्राज्य मातशें काड रे सायबा. नाजाल्यार तुज्या गांवांतले लोक खूब जाण सीक पडटले आनी आतां कोविडाचे पेशंटूय वाडलेले आसा. हे जस्ट निमित जातले आनीक पेशंट वाडोवपाक. सो तुमी मातशें हेजेर लक्ष घालात आनी हो कचरो इमिजिएट काडात, कित्याक सांग पावस लागीं पावल्लो आसा. सो आतां मातशें हांगासर सुकलेलें आहा. सो सुकलेले असल्या कारणाक लागून हांगासर मातशें हें करा. फाल्यां हांव सरपंचाक वचून एक एप्लिकेशन दिता आमच्या NGOच्या थ्रू आनी हो कचरो बेगींतल्या बेगीन काडचो ही रिक्वेस्ट हांव CMाकूय करता. थँक्यू सो मच. जाता तितलो शेअर करा आनी प्लीज टॅग करा विरेश बोरकाराक, ताकी विरेशाक जो कळना कचरो खंय आसा, कित्याक मे बी विरेश भोंवना आसतलो आतां, जाल्यार ताका हांव मातसो कचरो दाखयात.